सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 26 वळ 40-57-53 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 24 verses 46 to 53. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिनी बदलप असो आनी पातक्यांच्या बॉक्सान असो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करन सर परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. ते आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबान व्हेलो. आनी ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोशान जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय हर एका दिसा देवाळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ताका सर्गाक उबान व्हेलो. ताका सर्गाक उबान व्हेलो. जेजूक सर्गार उबान व्हेला. हांव ल्हान आसतना म्हणजे इगर्जे गेल्ल्या वेळार या काही मागण्याच्या जमते गेल्ल्या वेळार एक ल्हानशें कंतार केन्नाय म्हणटलें म्हाका समजनातलें. कितें म्हणटात, जेजू जेजू तूं खंय वेताय, येतूं दितूं तो जिससाय. जेजू जेजू तूं खंय वेताय, येतूं दितूं जिससाय. ओ म्हाका मात्र तुमकां कळीत आसा न्ही गे. कितें म्हणटा आमी, कितें समजता आमकां? जेजू जेजू तूं खंय वेताय म्हणून कितें समजलें? खंय गी वेता गे म्हणल्यार बरें न्ही गे. देखून थोड्यांनी आमच्या सांगात आसलेल्यांनी गावप्यांनी इल्लें बदलिल्लें. जेजू जेजू तूं केन्ना येताय, दितूं येतूं दितूं तुजी ससाय. आतां इल्लें समजता आमकां. खंय वेताय आनी खंय येताय म्हणच्याक अर्थ सागे इल्लो अंतर आसा वय मू. केन्ना येताय म्हणल्यार म्हळ्यार खंय आसा येवसो आसा. केन्ना येताय म्हणल्यार आमकां कळी जावंक आसा, राखोन आसा हांव म्हणून. जेजू खंय आसा हे सवाल आजार एकल्याच्या मतींत उपजाचे. क्रिस्तांव म्हणल्यांच्या ह्या क्रिस्ताची म्हणल्या आमी आनी एक अंधार म्हणटा. सोदून तूं कहा आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो, काळो कांताव थकलो सोमिया, उजवाड तुजो दे. सोदून आयल्यात वय मू. मेळ्ळा गे. खंयसर मेळ्ळा, कसो मेळ्ळा? तितून आतां मिसाच्या सिरवर आनी एक गायन आमी केलें. खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे भेसावांनी. 3 कांतार आमी गायली वय मू. ह्या 3 कांतारां मुखांतर आमचो भावार्थ आमी विचारलो वय मू वय की न्ही. आनी वो भावार्थ कसो विचारला? आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्ल्यो संगती की ह्या आत्म्याच्या दिश्टीन आमी जाणा जाल्ल्यो संगती. देखून तो कोरिंथीयांक बरोवन सान पावल म्हणटा न्ही अवस्वर 5 आनी वळ 7 1 Corinthians chapter 5 verse 7.
तुम्ही तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयतात, आमी जाल्यार कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलता. हांगा देवाचें उतर आयकोन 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 आज आमकां कसलें देणें लाभलां? भावार्थाचें देणें लाभलां. देखून आमी म्हणटा भावार्थ गूण कर, दो भाव पयस कर, वायट वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ गूण कर, दो भाव पयस कर, वायट वेगनांतले सदांच तो निवा. देखून ह्या भावार्थान आणखी थीर रावंक, घट रावंक आनी सदांच त्या भावार्थाक साक्षान जियोंक आज आमी जाणा जावया जेजू खंय आसा. जेजू खंय आसा आनी जेजूची खरी वळख आमकां ह्या संवसारांत कोण दिवन आसा. जेजू संवसारांत आसतना जेजून कोणाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां करून दिली? आपल्या बापाची वळख ताणें आमकां करून दिली. देखून ताणें म्हळें न्ही, जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. जो म्हजो मोग करता तो बाप असो, कोण म्हाका स्विकार करता म्हाका धाडलेल्याक, कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. हांव आनी बाप ओ. पूण जेजूची वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोण दिता? आज हें जाणा जाया. बापाची वळख जेजून करून दिल्या, पूण जेजूची वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोण करून दिता? ताच्या पयलें जेजू खंय आसा म्हणलें आमी आयकुया. थोडे कितें म्हणटात पवित्र पुस्तकांतले धाकले आमी पयलें आयकुया. धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वर 1:10-11 कितें म्हणटा ऐका. धर्मदूताची कृत्य अवस्वर 1:10-11. Acts chapter 1 verse 10 and 11. अशें सडत वेतना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना, कोण जेजूचे शिष्य आनीकी ते मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले दोग जण एकसाने तांचे सरशीन उबे जाले. आता हे धवे वस्तू न्हेसलेले कोण? देवदूत. धवे वस्तू न्हेसलेले दोग जाण ह्या शिष्यांक कितें सांगतात? ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? मळबाक दिश्ट लावन कित्याक तुम्ही उबे आसात? हो, तुमच्या मदलो वयर उखलवेला तो जेजू. वयर उखलवेला की ताका? तुमचे मध्ये आसलो तो, पूण ताका आतां वयर उखलवेला तो जेजू. जसो तुम्ही ताका सर्गार सोडून वेता, जसो तुम्ही खंय वयर येबला सर्गाक उबो म्हळ्यार सोडून गेला, या उबान वेला. सर्गाक सोडून वेताना पळयला, सर्गाक सोडून गेला, तसोच परत्यान येतलो. तो परत्यान येतलो. देखून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही R11 शब्द मनीस जालो, सर्गीतावन तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो, सर्गीतावन तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, रंबनीयन जावन सधी. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, रंबानी. मनशाचें रूप घेवन मनशाची सोडवण करून जेजू सर्गाक सोडून गेला. हर एका वर्सा आमी जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आचरता, या उडास काडटा, या नियाळ करता. पूण आनीक आमी कितें चिंतून आसा, तो हांगा संवसारांत भोंवून आसा म्हणून. जुआंच्या वांजेलांत अवस्वर 1:18 कितें म्हणटा ऐका. जॉन चॅप्टर 1 and verse 18. कोणेय देवाक केदींच पळयलो, देवाक कोणेंच केन्नाय पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. तरी बाप खंय आसा? तरी बापाच्या गोपांत आसा म्हणटा जेजू खंय आसा?
बापाच्या गोपांत आसा, त्या ताच्या एकल्याच पुतान, त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. जेजू बापाच्या उजव्याक आसा, ह्या जेजू बापाच्या गोपांत आसा, ह्या जेजू सरगार आसा, जेजू बापा सोमे आसा. मार्कस वांजेला वसवर 16 आणि 19 ऐका. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19. मार्क 16 वर्स 19 ऐका. अशें तांचे लगे उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजू सर्गार उबान घेतलो. सोम्या जेजू सर्गाक उबान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली. थंय देवाच्या उजव्या कुशीन तो बसका घेवन आसा. दुबाव आसा की देवाचे उतारच आयकतात मू वय मू देवाचे उतार सत मू. थंयसर तो बापाच्या उजव्याक कितें गान आसा बसोन आसा म्हणटा न्ही. पूण अपोस्तलाच्या कृत्यांत 7 वळ 50 आणि 5 स्तेफानाक एक दर्शन दिसता. त्या दर्शनांत देवाची महिमा पळयता आनी जेजू कितें पळयता, जेजू कशें पळयता ऐका. तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो ताका दिसलो. एकाडे बसोन आसा, बसका घेतली म्हण आसा, एका जाग्यार गोपांत आसा म्हण आसा, आनी एका जाग्यार उबो आसा. खंय सर सर्ग उक्तो जालो थंय तान वाच सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो. देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. तरी बाप खंय आसा, पूत खंय आसा, दोगी सर्गार आसात. दोगी सर्गार आसात बाब भयणी. हाच्या पयलेच संवसार येवच्या पयलेच दानियेलान पळयलां वसवर 7 वळ 13 आणि 14 ऐका. या मनशा पुताक म्हणजे जेजूक सर्गार बापा सोम्या आसो. दानियेलान जेजू संवसाराक येवच्या पयलेच या देव मनीस संवसाराक येवच्या पयलेच देखला सर्गीच्या राजांत ऐका. दानियेलाच्या बुकांत वसवर 7 वळ 13 आणि 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मोळपाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणत्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी वेलो. जाणत्याशी ताका वेलो. ताका दिली पदवी, त्या मनशा पुताक दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासाचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. सगळ्या भासाचो देशाचो जातीकाचो लोक ताची सेवा करतले. आतां जाणत्या सशी हाडली म्हणटा वो जाणतो कोण त्या सेवा नवी वळ ऐका. दानियल चॅप्टर 7 वर्स 9. हांव पळयत आसतना शिवासन एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणतो आपल्या आसनार बसलो. जाणतो कोण तो जाणतो? तूं सर जाणार म्हणटा कोणाक आमी देव सर जाणार. बावडताचें विधान ये म्हज्या देवा तूं सर सतेवोन तुज्यान पटोवन पडोवंक न्हू तूं सर जाणार. हांगा जाणतो म्हळ्यार जानवान बरलोलो. जाणटो म्हळ्यार गोंयकारां बरी, जाणटो म्हळ्यार म्हातारो न्ही. गोंयकारांक जाणटो म्हळ्यार म्हातारो, हांगा जाणटो म्हळ्यार जानवायन बरलोलो. जानवाय कोण जावन आसा? सिराकाच्या बुकांत वसवर 1 वळ 1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 ही जानवाय कोण जावन आसा? खंय तावन येता ऐका. सगळी जानवाय देवा तावन येता. ती ससनाक ताचे सवय आसा. कित्याक देव म्हळ्यार जानवाय. जेजू जावन आसा जानवाय. कोरिंथीयांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत वसवर 1 वळ 26 1 Corinthians chapter 1 verse 24. जेजू जावन आसा ती जानवाय ऐका. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. जेजू जानवाय, देवी जानवाय. पूण हांगा जाणत्या सरशी हाडलो. सरस्वतीची सगळी जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दाखोवन दिल्या? कोणा मारिपात? जेजूच्या जानवायंत आमकां सरस्वरा बापाची वळख जाल्या वय मू. नाजाल्यार जातीना, कोणा वरवीं जातीना. जेजू संवसाराक येवंक नातलो मनशार पारत म्हाका आनी तुका बापाची वळख केदींकच जातीना. कोणाय वरवीं ती दिवंक जायना. कित्याक लुकाच्या वांजेलांत वसवर 10 आणि वळ 22 लूक चॅप्टर 10 verse 22 ऐका. सगळे म्हज्या बापान मुझे अधीन केला. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हणून आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. पळया न्ही कितलें सत आसा.
आतां देवाची वळख नासलेल्यांक तुमकां देवाची वळख जायची जाल्यार दिता कोण? जेजू. देखून हांवें सांगलें बापाची सारकी संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिता जेजू, पूण पुताची सारकी संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिता पवित्र आत्मो. आज आमकां समजतलें कितलें गरजेचें पवित्र आत्म्यान भरलेल्यांक आयकुचें. तांच्या मार्फत जेजूची वळख तुका जाताना त्या जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत बापाची तुका वळख जाता. आनी त्या दाळा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक तुमी वळखताना बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. मात्र न्ही आयच्या शुभ वर्तमान तें आयकलें जेजू खंय आसा म्हणून सांग लोक आमकां सांगता. लुकाचो शुभ वर्तमान 26 आनी वळ 50 आनी 51 ऐका 50 आनी 51. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबान व्हेलो. देखीन भाव भयणीनो, आज जेजू आसा बापा सवें सर्गार. पूण जेजून आमकां बसयला न्ही. आनी हांव तुमचे सवें सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणून सांगलां गे ना. माथ्या वसवांजेला वसवर 28 आनी 20 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. तुमचे सवें आसतलो म्हणून तर जेजू आमचे सवें आसा गी. देखून आमी म्हणटा जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या घरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या घरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. जेजू तुजे सवें म्हजे सवें आमचे सवें सदां काळ आसा म्हणून आमी सत मानता. तर खंयच्या रुपार आसा म्हणलें आतां समजून घेवया. जेजू कोण जावन आसा? कोरिंथीकारां बरयलें दुसरें पत्र 3:17 सांगता खंयच्या रुपार तो तुजे सवें म्हजे सवें आमचे सवें ह्या संवसारांत आसा आनी आपणाचें काम करता म्हणलें ऐका. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. सोमी म्हळ्यार कोणी न्हय, आत्मो. आनी जंय सोमी असो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. खंय सोमी आसा थंयसर स्वतंत्र आसा. हो सोमी म्हळ्यार कोण? आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय. दैवीक शक्तीन तूं आमकां राखता. आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय. दैवीक शक्तीन तूं आमकां. जेजू मात्र आत्म्या रुपार आमचे सवें आसा मात्र न्ही. बापी तुजे सवें म्हजे सवें आमचे सवें आसा आत्म्या रुपार. जोनच्या शुभ वर्तमानांत 15:20 आनी 6. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 ऐका. बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्यान. त्या सात्विक म्हणजे सताच्या आत्म्यान तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. तरी बापी आमचे सवें आसा खंयच्या रुपार? सात्विक आत्मो म्हळ्यार सताचो. सताच्या आत्म्या सतमाका शिक नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक. सताच्या आत्म्या सतमाका शिक नीतीच्या सूर्या. मात्र न्ही जुवांच्या वांजेलांत 4:26 सांगता न्ही देव म्हळ्यार कोण? पळय जेजू कोण म्हणलें आतां आमकां आयकलें. जेजू सोमी म्हळ्यार आत्मो. आतां बाप म्हळ्यार कोण ऐका. जुवांस वांजेला 4:26 देवत्मो देवी आत्मो. देखून ताका आराधन करतले न्ही आत्म्यान आनी सतान. बापी आत्मो पुती आत्मो. देखून बाप आतां येवच्या सात्विक आत्म्याक तुमकां एक मजतदार जावन तो धाडटलो. ह्या जुवांच्या वांजेलांत 14:20 आनी 6. जॉन 14:26. पूण म्हजे नवे बापस तुमकां एक मजतदार पटयतलो. म्हज्या नांवे बाप सवें आसा जेजू.
ताजें काम करना संपून करना तो मनशाकुळा सोडवून दिवन सर्गा सोडून गेला जैते वन जावन मागीर वन जावन आनी जिवंत जावन आनी आतां संवसारांत कोण ताजें काम मुखार सावन व्हरता का म्हज्या नांवान बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्रत्म तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळें तुमचे उडासाक हाडटलो. ही पवित्रत्म काम मुखार सावन व्हरता भावा भयणीनो. हांगा वाड्यावळीच्या ग्रोथ रिट्रीटा वेळार बाबा रिक्सानाक हांवें एक टॉपीक दिल्लो पवित्रत्म्याचें काम म्हणून बरी शिकोवन दिल्या बाबा. ते आतां तुमकां बेगीन युट्यूबार आयकूंक मेळटली. बाप सरकार आसा पूत सरकार आसा पूण पवित्र आत्मा संवसारांत बापाचें आनी पुताचें काम मुंदरसून व्हरना आसा. देखून आमी वाचता तें जुवांच्या हातूं शुभ वर्तमान 16:4-7 ऐका. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 4-7. ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलींच त्यो सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उडासाक येवचें हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. कितें तें हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो ना. पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताचे सरशी हांव वेतां. पळय न्ही जेजू सांगता कोणें म्हाका धाडिल्लो ताचे सरशीन हांव पाटी वेता. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हूण तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. कोणी विचारनात ताणें म्हाका धाडिल्लो ताचे सरशी हांव पाटी वेता म्हणटा तुमचे पैकी कोणी विचारनात तूं खंय वेताय म्हणून. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां कंतीन भरल्या. हांव वेता म्हणल्या खातीर तुमी कंतीन भरल्यात. पूण सतस हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. हांव गेल्ल्या शिवाय म्हळ्यार हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. तो गेल्ल्या करीत मजतदार येवचो ना. हांव वसन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. पळया न्ही तो गेला सर्गाक सोडून गेला आनी मजतदाराक ताणें संवसाराक धाडला. आनी संवसाराक आयलो मजतदार पाटी संवसार सांडून वचोंक ना. संवसारांत आपलें काम करनासा. आपणाचें काम करनासा तो. देखून आज पयल्या वचपांत आमी आयकोवया धर्मदूताच्या कृत्यांत आनी आवस्वरी 1:1-11. धर्मदूताची कृत्यां आवस्वरी 1:1-11. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान ये थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत. ह्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान म्हणटा कोण म्हणटा जाणात की तुमी. हें धर्मदूताचें कृत्यां बरयलां कोणें लुकान. ताचे प्रस्तावान एक इल्लें वाचून पळयया आमी. धर्मदूताच्या ग्रंथाच्या पयलें ताका जें प्रस्तावान दिल्लें आसा तिका वाचून पळयात. तातूंत सारकें तुमकां थंयसर जायतीं सतां उगडापी जातात. ऐका धर्मदूताची कृत्यां प्रस्तावानी तिका वाचून काड. हे पुस्तक लुकान बरयल्लें. कोणें बरयल्लें देखून तो ओडोल हांवें वाचलो तो शुभ संदेश शुभ वर्तमान कोणाच्या शुभ वर्तमानांतले लुकाच्या शुभ वर्तमानांतले. मागीर मू आतां निमाणें कितें बरयल्लें आमी आयकलें तेन्ना आतां तो सांगतात ऐका. हे पुस्तक लुकान बरयल्लें देखून थोडे जण ह्या पुस्तकाक लुकान बरयलेले सुवार्थेचो दुसरो भाग म्हणटात. पवित्र सभेच्या वाड्यावळेन आतां चित दिया ह्या पवित्र सभेच्या वाड्यावळेंत पवित्रत्म्याच्या पात्रा विशयान ह्या पुस्तकान सविस्तार तरान वाचूंक मेळटा जाल्यार कोणाच्या पात्रा विशयान जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या उपरांत कितें प्रयास जावन आसा संवसारांत तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें काम. ह्या पवित्र आत्म्याच्या पात्रा विशयांत सविस्तार तरान वाचूंक मेळटा जाल्यार हाका पवित्र आत्म्याची सुवार्थ म्हणून नांव दिलां पवित्र आत्म्याची सुवार्थ. आतां संवसारांत परगट जाता पवित्र आत्म्या रिपात पवित्र आत्म्याची सुवार्थ. आतां फाटी हेच्या पयल्या वचपाक म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान ये थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत. उबारून व्हेला कितले दाखले हांवें तुमकां दिले. ना तो हांगा तसो संवसारांत तसो सर्गा सोडून वचोंक ना तो हांगा संवसारांत भोंवन आसा म्हणटात गी. ताका सर्गार उबारून व्हरता पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या दमदूतांक ताणें शिकयलेल्या सर संगती विशयान हांवें बरयलां. तो जिवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस तो दिश्टी पडला गी ना शिसांक दिश्टी पडला गी ना.
शिकय लागीना, तांचे उडासा काड लागीना, तांकां धैर्य लागीना, तांकां भासाय लागीना. जें कितें ताणें शिकयल्लें तें कितें ताणें बसयल्लें तें सकट त्या देवदूतांक दिवन गेला तो भाव भयणी. देखून तुमकां ऐका, आपल्या मरण्या उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण सभा रुजवत यांनी तांकां दाखोवन दिलें. ताका खुर्सायल्लो तो ताका निके पेल्लो वय मू, ताज्या उपरांत तो जिवंत उठल्या उपरांत सबार जाणांक आपूण जिवंत जाला म्हणून रुजवात दिवन गेला. संवसारी मनशांक आनीकी भावार्थ ना जिवंत जाल्ल्या जेजू थंय. आमच्या क्रिस्तांवांक जायत्यांक जिवन जेजू थंय आनीकी भावार्थ उपजोवंक ना. देखून हर एक वर्सा ताका परत्यान मारतात, कुर्सायतात, न्हीद येतात, परतून पुरतात आनी परतून ताका उठयतात. देखून आज ह्या संवसारांत मुखार सावन वराजे जें कितें पवित्र आत्मा करना आसा तें काम भाव भयणीनो. पवित्र आत्म्याची सुवार्ता. देखून ह्या जाग्यार तुमी पळयता हर एका शुक्रार सोनवारा मात्र न्ही, आमच्या हर एका शिकवणेंत जिवन जाल्ल्या जेजूक सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजूक महिमेमन जाल्ल्या जेजूक तुका आनी म्हाका आमकां आमच्याय जिवनपण असो भरवसो दिवन गेल्ल्या जेजूक हांगासर आमी दैरान परगट करता. आमी न्ही, पवित्र आत्मा आमचे मारिपात हें परगट करता. आमी आमच्या संवसारी जानव्यान परगट करचे न्ही. जावं हांव या म्हज्या सांगात आसले भाव आनी कोणी हांगा येवन बावडतेची साक्ष दिता जाल्यार उडास दवरा. पवित्र आत्म्याचे प्रेरण तुमकां आसा जाल्यार मात तुमची साक्ष आमच्या काळजांनी रोमता. काल त्या भयणीची दिप्तीची हें ल्हानशी साक्ष वय मू हांगा आसल्या आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत ती रोमल्या. ताजो भावार्थ कितें म्हणून पवित्र आत्मा ताका कशें घट केलां, कितलें धैर्य दिलां म्हणून बेश्टेच म्हणना आमी धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें दावंडाय बोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें दावंडाय बोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. तो आतां गेला मात्र न्ही, तांकां एक सत्राय दिवन गेला जेजू. कितें म्हणटा चवथ्या वळींतल्यान मुखार ऐका, तो पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार मेळटा पर्यंत हाला नाकात, जेरुजालेमांतले भायर वचा नाकात म्हणून तांकां ताकीद दिवन गेला. ऐका, एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजालेमांतले भायर सरून वचना. पळयानी की बाबा आमी खंयच्या धैर्यान उलयले. जर तर पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका तुका आमकां लाभोंक ना जाल्यार खंयच्या धैर्यान आमी उलयता, आमी भिवकरे जावन उलयता. पूण पवित्र आत्म्याचें देणें तुका लाभलां तर खंडीत जावन कशें शिसांनी देवाच्या उतार परगट केलें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान तांचे द्वारी परगट केलें, तशें परगट जायचें. देखून जेजू हांकां म्हणटा जेरुजालेमांतले तुमी भायर सरून वचना. भायर सरून वचना. बगार बापान बसयलेले देण्याची वाट, बापान बसयल्लें देणें. पवित्र आत्मा कितें जावन आसा? बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोद्या काळजा कुरपेचे. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोद्या काळजांत कुरपे. बापान बसयल्लें देणें जावन आसा. देखून देण्याचो दातार बाप. जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:17 सांगता, सर देणी आमकां मोलाक घेवंक जायना, संवसारांत भिये नाकात. बापान दिल्या शिवाय उदारपणान ताजो मोग करतल्यांक, ताका वळखतल्यांक, ताका सत मानतल्यांक मात्र न्ही ताका स्विकार केल्ल्यांक. ऐका, जेम्स चॅप्टर 1:17, हरी एक उत्तम दान, हरी एक दान, उत्तम दान, हरी एक संपूर्ण देणें. आतां संपूर्ण देणें कितें जावन आसा? बापाचो तत्व जावन आसा संपूर्ण देणें. त्या आत्म्यांत आठापून आसा बापाचें आनी पुताचें संपूर्ण सारकें स्वरूप, व्यक्तित्व, ह्या सैम पवित्र आत्मा जावन आसा संपूर्ण देणें. खंयच्याय देण्या खातीर तुमी मागता जाल्यार देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेद. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवे. संपूर्ण देणें सर्गीन तावन येता. खंयच्यान येता? सर्गीन तावन येता. देखून जेजू सर्गाक चडोवन गेल्ल्या उपरांत सर्गांत हांव बापान बसयल्लें देणें खंय संवसारांत लिपोवन आसलें न्ही.
देखून पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा वसवर 2 धनुताची कृत्या वसवर 2:3 तुम्ही पळयतात सो वयर तावन उज्याच्यो जिबो देंवन आयल्यो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका धनुताची कृत्या वसवर 2:3 तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो आनी ते समेस्त पवित्रत्म्यान भरले. बापान बसयले देने ताच्यान व्हरते देने खंयचेय ना. हांगा पळय संवसारांत म्हाका हें टॅलंट आसा हांव बरो नाचपी हांव बरो सिंगर हांव बरो एक्टर तें बापाचें देणे न्ही. त्या देण्या पासत तुमी कितले पयशे करतात दीस रात वचून एक्सरसायज करतात डान्स करतात म्युजीक शिकतात गायन शिकतात. हांवें शिकलां बी नाका 7 वर्सां भरतनाट्यम कोर्स आनी कितें 5 वर्सां कर्नाटीक म्युजीक म्हणून बसून ताळा घालन पूण आतां म्हजें तें काम करतात 3 देणे न्ही. आतां म्हजें तें काम करतात भाव भयणीनो खंयचेंय काम जावं दी देवाचें उतर दिवचें काम गायनाचें काम या संगीताचें काम या आनी कितें गायना करचें काम या बायलें खंयचें काम तुमकां सांबाळचें या चलोवन व्हरचें काम खंयचें जावं हें म्हजें काम न्ही हें ताचें काम. देखून हळू तुमी पळयतात न्ही हळू पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा देता. रासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा न्ही. खंयच्याय येजाका कितलो फ्री रिलॅक्स्ड तुमी पळयले वय खंय धांवनाय लागीं न्ही आलतारी रोस उबो रावता गी हाका कांय पिकेर नातल्या बरी वय मू. आतां म्हजी व्हडवीक उलयना हांव पिकेर ना देखून तुमच्या मुखार कित्याक म्हळ्यार भाव भयण हांव जाणा जेन्ना हांव उलयतां म्हणजे तावन कांय तुमकां आयको मेळचें ना. जेन्ना तो उलयता तुमकां आयको मेळटलें. देखून तें गरजेचें. बापान बसयल्लें देणे बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावस जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवणे विशयान म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवावन उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्नान घेतल्यात. तुका उदकाचें स्नान घेवन आमकां पवित्रात्म्याचें काम करूंक जायना. उदकाचें स्नान खाली तुज्या पातकाच्या म्हळ्यार पातकी जिविताचें परिवर्तन सुगुरता. हांवें सांगलां तुमकां मातेव 1:3 आनी 11. उदकाचें स्नान केवल देवाचें उतर आयकून तुमी संपूर्ण तरान तुमची जिणी संपूर्ण तरान सोम्याक भेटयला पातकाक तुमी पाठ केल्या पातकी जिवीत तुमी सांडलां म्हणल्यार एक गुर्त शिवाय. ऐका देवा 3:11 देवा तें तुमकांच पाटी परतणेचो गुर्त देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावन तुमी पयलें कितें म्हळ्यार बरी तुमी अनभावडते आसल्यात. आतां देवाचें उतर आयकून तुमी भावडते जाल्यात. खरो भावार्थ तुमकां उपजाला देवातय तुमी पाटी परतणेचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. देखून उदकान स्नान घेतलें आमी जायते आसा सकड आसा जुवावन तुमकां उदकाचो स्नान दिलो पूण हांगा जेजू सांगता तो स्नान तुमकां आमी दिवंक ना. खंयचो स्नान हांव दिता आनी थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्नान घेतल्या. पेंतेकोस्त परबेच्या दिसा तें स्नान तांकां मेळिल्लें. हें पवित्र स्नान देखून तो सर्गा सोडून येतना ताणें 30 आज्ञा दिली. मातेवाच्या वांजेलांत वचून 28 आनी 19 मॅथ्यू चॅप्टर 28:19 देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया म्हळ्यार पवित्रात्म्याचें स्नान दिया. बाबायन पवित्रात्म्याचें स्नान साबार जाण तुमी आसात तुमकां ल्हानपणार स्नान दिल्ल्या उपरांत थोड्यांनी मागीर थोड्या खंयच्या शिकोंदाराचें आयकून तुमी परतून बुडोवन उठिल्ले आसात तुमचे मदें जायते. काही फरक जाला जाल्यार म्हाका सांगा. ह्या शिसां बरी तुमी धैर्यादीक जाल्यात की तुमी देवाचें उतर परगट करूंक लागल्यात की काली जेरुजालेमान मातनी जुदेयांत समारियांत गलिलियांत संवसारच्या पोंता पर्यंत तुमी सुवार्ता परगट केली की देखून हांगा जेजू सारकें सांगता. ते जुवां बाबतीसान कितें दिलें तुमकां वाचती वळ
जुवान उदकाचें स्नान दिलें, जुवान तुमकां उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतलें. खंयचो सेवाक तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान दिवंक शकना. पवित्र आत्म्याचें स्नान दिवचें जेजून. बापान बसयलें देणे जेजूचो मोग करतल्यांक, ताचे उपादेश पाळटल्यांक, ताका मनवल्ली जिणी जियेतल्यांक हें देणे दिवचें बापान जेजूच्या नांवान. जुवान सुवांजेला 14:15-17 जॉन चॅप्टर 14:15-17. तुमी म्हजो मोग करतात कोणाक उदकाचें स्नान कोणेय दिवेत, जेजूचो मोग करनातल्यांक दिवेत. जेजूचो मोग करनातल्यांक उदक खंयच्या कन्येंत बुडोवन काडयेत. पूण हांगा जेजू म्हणटा म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले, म्हजे उपादेश तुमी पाळटले. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक तो तुमकां दितलो. देखून बापान बसयल्लें तेणे तो दितलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो, तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. देखून तो जितले दीस ह्या संवसारांत आसाय तुका पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां तर तितलो काळ तो पवित्र आत्मा तुजे सवय आसतलो. पाटी मागीर थंयसर आमी वाचता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत नांव 16 आनी 13 जेन्ना दाविदाचेर पवित्र आत्मो देवून आयलो आनी थंय बरोवन घाला सदांच ताचे सवय रावलो म्हणटा देवाच्यो. इवन पोरण्या टेस्टामेंटांत थंय सगळ्यांचेर न्ही अभिशिक्तांचेर मात्र देवान दिल्लो पवित्र आत्मो तांचे रावलो म्हणटा. ऐका, सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो आनी त्या दिसा सर्वस्परसोत्मो दाविदाचेर देवलो. पळय, सर्वस्परसोत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो. उपरांत सदांच संवसारी जिणेंत कितले दीस तो जियेलो तितले दीस ताचे सवय रावलो. देखून हांगा कितें वाचलें तुवें? हांव तुमकां बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. देखून पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपांत दिला जाल्यार एका घडयेक, एका दिसाक, एका हप्त्याक, एका वर्साक न्ही, लिजाक न्ही. लीज एग्रीमेंट ना ती. सदां काळ तुजे सवय रावतलो आनी संवसार ताका देखूंक शकना म्हणटा देवाचें. तो सताचो आत्मो. कोणी न्ही, सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो, सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो. आनी संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक? संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना. देखून आज बाबा तुमी पुरे डिग्र्यो करतात. ह्या पवित्र आत्म्या संवसार वळखाना देखून आज तुमकां जाय कितें 10th पावना, PUC पावना, डिग्री पावना, PG पावना, आनी काले डॉक्टरेट पावना, आनी काले PhD पावना. ह्या पवित्र आत्म्याच्या जाणवाय मुखार, सक्ते मुखार आनी देण्या मुखार खंयचीच तुजी संवसारी कितें म्हणटा जाणवाय उबे रावंक शकची ना. देखून आज सारकें समजून घेया, संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक? संवसार ताका वळखायना. तुमी ताका वळखता. कित्याक वळखतात? कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमी ताका वळखल्यात, तो तुमकां वळखल्यात. तुमकां समजाच जाय, तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे थंय तो. मोजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मोजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या. मोजे थंय जिये, मोजे थंय जिये, मोजे थंय जिये, मोजे थंय. तुमी जाणात गे केंच्याने केरे आमची एक 3 वर्सां थंयसर आमी रेतीर चलोवन व्हेल्ली. हप्त्यान एकच दीस सकाळी 9 ते 3 वरां पर्यंत आसतली. आनी थंयसर देवाचें उतर दिताना आमकां जायत्यो अडखळ्यो आयल्यो. देवाचें उतर दिवचें न्हय रावयचें म्हणून वय मू. त्या दाळा आमच्या सांगता एकलो भाव आसलो देवाचें उतर दिवंक थंय वय मू. ताणें सांगिल्लें आसा, त्या भावाचें नांव तुमकां कळीत आसा, शारत म्हणलो भाव. ताणें त्या दाळा म्हळ्यार आमच्या सांगता देवाच्या सेवेंत आसतना ताणें थंय आल्तारी तावन दिल्लें एक उतर आसा. ह्या संवसारांत सुवातेचें काम रावा जाय जाल्यार सरस्परात देवान संवसाराक धाडिल्ल्या पवित्र आत्म्याक फाटीं वरिचें, नाजाल्यार रोवाना. ह्या संवसारांत सुवार्तेचें काम रावा जाय तर ह्या संवसाराक धाडलेल्या पवित्र आत्म्याक सरस्परा बापान कितें करी जाय? ताका फाटीं सर्गाक वरिचें. त्या दाळा सुवार्तेचें काम हांगा
रावता म्हणून हें सत भाव भयणी. कित्याक जेजून कितें म्हळें यस पयल्या वाचपान आमी वाचता वाचपार 1:8 जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. कालां परत्यान पळोवन आसलो भाव भयण कालच्या शिकोवणेंत सांगलें तुमकां तें बटाला क्रुसेड जालो पोरू. तुमी जाणान गे कितलो लोक हांवें चिंतलें काय 1 लाख लोक आसतलो म्हणून. 1 लाख लोक म्हणल्यार सगळें मैदान भरलां खचाखच आनी कितलो लोक आसलो जाणान गे 1 लाख न्ही 2 लाख न्ही बरती 10 लाख लोक कुठं जाल्लो थंय. 1 मिलियन. आज पवित्र आत्म्याचें काम करूंक आमी जर तर मुखार येना हांव तर भाव भयणीनो ह्या पवित्र आत्मा तुमच्या मुखांत काम करूंक तुमकांच तुमी एक दैन्य जावन एक समर्पीत जायना तर आज कोण पवित्र आत्म्यान भरल्यान तर तांच्या मारिफात पवित्र आत्मा काम करता. आनी देखून तो आज तुमी पळयता इगज मातयेंत जायते भायर गेल्यात. कित्याक गेल्यात आनी कितले जाण वसोंक आसात पळया तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार. पण पवित्र आत्म्या मुखान तांकां सत कळीत जाल्यार त्या सतान ते उरतले रावतले जियेतले आनी सदांच त्या सता सवें ते खंय सत आसा थंयसर एकवटतले. घेताळे वो संघ तो संघ वो ही सभा ती सभा म्हणल्यार मतीन दवरनाकात. पवित्र आत्म्याचें काम खंयसर जाता देवाक अर्गान दिया. सोम्या हांव संतोशान सोम्याक वाखाणटलो. सोम्या तुका महिमा जाता ती 1 वरवीं न्ही 2 वरवीं न्ही 1000 वरवीं न्ही 1 लाखा वरवीं 10 लाख लोक तुका हांगा महिमा दिवन आसा बाबा. म्हजें काळीज बरोवन गेल्लें. हें पवित्र आत्म्याचें काम. कितें वाचलें तुवें बोळ मेळटलें आनी तेन्ना तुमी खंय तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताका साक्ष जेजूक साक्ष. पवित्र आत्मा कोणाक साक्ष दिता? न्ही खंयच्या सेवाकाक. पवित्र आत्मा खंयच्याच सेवाकाक सुबारसो ना. भियेनाकात खंयच्या संस्थ्याक संघाक ह्या मनशांनी केल्ल्या खंयच्या सभेक पवित्र आत्मा सुबारिना. जेन्ना पवित्र आत्मा काम करता तो जेजूक साक्ष दिता. तो म्हाका साक्ष दितलो म्हणालो जेजू. जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी वळ 13 आनी 14 कितें म्हणटा आयका. जुवांच्या वांजेला वचो 16 वळ 13 आनी 14 जॉन 16:13-14. सतासो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार सत म्हणल्यार बापासो सत म्हणल्यार पुतासो पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार दिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. संपूर्ण सत कोण बाप आनी पूत म्हळ्यार पवित्र आत्मा बापाची आनी पुताची संपूर्ण वळख तुमकां दितलो. तो आपलेच तंकी कांयच उलोवंक ना. ताजेच सेपरेट कांय एक बिझनेस सुरू करिनात. भियेनाकात. पवित्र आत्मा ताजेच बिझनेस सुरू करिना. तो ताजेच तो आपलेच तंकी कांयच उलोवंक ना. आपली भाड्या उलोवंक ना. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो घडोवंक आसा तें तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवची. पवित्र आत्म्याचें कामच जें कितें जेजून ह्या संवसारांत आसतना शिकयलां तेंच परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा कडचें. जुवांस म्हणजे 14:20 जॉन 14:26 जॉन 14:26. पूण म्हजे नवे बापूस तुमकां एक मजदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उडासाक. हांवें कितें सांगलां हांवें कितें शिकयलां तेंच तुमच्या उडासाक काडटलो. हांगा कितें जाता तो पवित्र आत्मा जेजून कितें सांगलां शिकयलां तेंच तुका आनी म्हाका परत आमच्या उडासाक हाडटा. परत वाट चुकाना अशें त्या जेजूचो पाटलाव करा म्हणून ताका ऐका म्हणून ताका वळखा म्हणून ताका सत माना म्हणून ताजेर तुमचो भावट बसपातीन विश्वास दवरा म्हणून. एकच हें पवित्र आत्म्याचें काम. आतां पाटी येवन मुखार वास हाच्या पयल्या वाचपान अशें दमदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोमिया ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत तांकां आनीक पडोवन गेलां ताजें इस्रायलाचें राज.
संवसारांत पळय देश देश झुजतात तांचे राज स्थापन करूंक. पवित्र आत्म्याचें देणे येवना देखून ते तशे कितें उलयतात भाव भयणी. हांगा जेजू कडेन उलयता आनी तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें ना. देखून ते कितें म्हणटात, केन्ना सोमिया ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलो. पळय न्ही, इस्रायलाचें राज, संवसारांतलें राज पुनर्निर्मित करतलो गी. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. हय, ताजें राज कशें स्थापन करचें, केदाळ स्थापन करचें, कोणा मारिपा स्थापन करचें, हें सगळें तुमची समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. पूण पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो ते दाळ तुमकां समजतलें. कितें म्हणून, राज सर्गेचे देवा बापाचे परजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते सासणेक ते आमचे बिडार सर्वात या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषाक अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. हें तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजें हें राज स्थापन करूंक येवना. देखून पिलाता कडेन जेजू म्हणालो न्ही, कितें म्हणालो, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही म्हणालो. जोन्स वंजेला 18:30 आनी 7 30 आनी 8 पर्यंत ऐका. जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्ही. हांगा ताजे शीस संवसारांत राज जोडूंक पळयतात. एकलो प्रायम मिनिस्टर जावंक पळयता, एकलो फायनान्स मिनिस्टर जावंक पळयता, आनी एकलो फायनान्स मिनिस्टर जाल्लो कितें केलें कळयता आमी तुमकां. देखून ह्या खंयच्या संवसारी राज्यांत तुमी फायनान्स मिनिस्टर जायनाकात आनी खंयचे मिनिस्टर जायनाकात. हां वय, आनी कोणा सोदास कोण मुगुत्तो ना ताका फायनान्स मिनिस्टर. जेजूचो फायनान्स मिनिस्टर कोण मुगुत्तो ना तुका. बाबा तीस नान्या खातीर ताका विकल्लो. आतां कळ्ळें ताका. मुखार वास. हांव जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्ही. म्हजें राज हांगाचें न्ही. पूण हांगा अशीच कितें म्हणटा फाटी येवन वास, तुजें राज केदाळ स्थापन जावचें म्हळ्यार जेजू म्हणालो हें म्हाका कळीत ना, हें बापा निर्मिल्ल्या वेळार जातलें म्हणालो. ऐका, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. पूण आमकां दिलें काम आमी करचें तितलेंच. केदाळ आतां सोबार जावं जेजू येता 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 करता तिस करता तांकां. केदाळ येवं दी, तूं तयार आसाय तें गरजेचें. ताजें राज केदाळ स्थापन जाता आमकां गरजेचें न्ही. तूं ताज्या राजांत आतां आसाय. तें तयार केल्लें कोणाक म्हणलें, तें देवाचें उतार सांगता कोणाक तें तयार केलां. बापाची खुशी केल्ल्यांक वय वय की न्ही. बापाचे उतार पडल्यांक, जेजूचो मोग केल्ल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, ताका परगट केल्ल्यांक, सुवार्थेच्या कामांत संपूर्ण जिवीत समर्पीत केल्ल्यांक तें राज ताणें तयार केलां. देखून ताणें म्हणलें, या तुमी विसरून काडल्यानो बोगा तुमी संतोष म्हज्या भुर तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. मुखार वास. पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो. हें गरजेचें. तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमी घटमूट जातल्यात, बारीक आसले मोठे जातल्यात, मोठे आसले लांब जातल्यात. वय गी तें बळ गी. वचोन पळय जिम्मात वचोन तुमचे काल मासल तुमी घट करता तें बळ गी. आत्म्याचें बळ, धैर्य दिवचें बळ, जानवाय दिवचें बळ, मात्र न्ही बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान जोडून दिवचें तें बळ तुमकां मेळटलें. आनी त्या दाळा उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या. खंय गेल्यार जेजूक साक्ष. काल हांगा पुनरुरान मात्र न्ही. कोणाक मेळ्ळे रे जेजू साक्ष. सकाळीं सकाळीं ही आमची बहीण म्हाका थंय केदाळ येता ती शुक्रारच्या शेनवारच्या आलीस. जेजूच्या नांवान हांवें फरमायलें म्हणाली. आनी त्या दिसता नात कोण पिकोळी नात खंय. बापच्यान पिकोळ वयर सरताले आनी भितर येताले खंय. मात्र न्ही तिच्या दुवेक एडलिनाक ती किरेंटी बरी आसली, ती कितें म्हणटात गुंगुरल्या बरी, तिका लांब आशी चाबोवन ताका सगळें हांगा तांबडे तांबडे जाले.
तुजो जागो हांगानी जनेलांतल्यान भितर येवंक ना बागलांतल्यान भितर येवंक ना निखाळांक घातावन आसता न्हू हें घर जेजूचें हें आनी जेजूच्या एकवटांत आसलें आमचें तुका हांगा रिगना त्या दिसता नात खंय बोळ म्हळ्यार तें बोळ भावार्थाचें बोळ देखून सांगलें भावार्थ घट कर धुभाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तो निवा भावार्थ घट कर धुभाव पयस कर वायटा विघ्नांतले तें बोळ या वर्णूंक तुका दिबोळ म्हाका जे तावन खेदेस पयस करिनाका वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन खेदेस क्रिस्तांव म्हणल्यार तुमकां पवित्र आत्मा मेळ्ळा जाल्यार तुमी उबे रावन वर्णूंक या हर्सूंक या नावाडूंक स्तुती करूंक या मागणें करूंक या विनंती करूंक भिवूं नजो पेपरांक येवचें न्ही त्या वेळा कितें म्हणा जाय म्हण पवित्र आत्मा तो तुमकां शिकयतलो म्हणटा देवाचे उतर लुका समांजेला वसर 12:12 लूक चॅप्टर 12:12 काल पळय विनवण्याच्या मागणे हांव 6 जाणांक अवकाश करून दिलो पूण जोडी भिव करी तुमी भिव हांग सर्ग ना म्हणून आदल्या हप्त्यांत आयकलां आमी आयका तुम्ही कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो देखून ह्या फुडां देवाक वर्सूंक नावाडूंक स्तुती करूंक या मागणी करूंक विनवणी करूंक तुमकां भे आसा जाल्यार भिव करी हांग सर्ग ना आनी देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना कसलो आत्मो दिला आबा बरें करता तुमकां जेजूक साक्ष दिवंक कोणाय मुखार तुका पळयतात म्हणजे बोळ आसलें हांव जेजूस आनी जेजू म्हजो तितलें म्हळ्यार पुरो तूं कोणाय सोजा सायबा म्हाका कितें तूं कोणाय सोजा धर्मा सोजा जाती सोजा त्या वडिला सोजा त्या संस्था सोजा आनी खंयच्याय कुळये सोजा म्हाका कांय पडोन वचना हांव कोण आसो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो अशें म्हणल्यार चुका गे सांगा सांगा तूं कोणाक कितें राव म्हाका कितें जालां हांवें कोणाक धरून घेतला देखून हांव हें गरजेचें हें तुका बळ दिता पवित्र आत्मो हें तुका धैर्य दिता पवित्र आत्मो हें तुका सत कळीत करता पवित्र आत्मो आनी आमकां सुटका दिता ना खंयच्याय कोणाच्या अधिकाराकाल बंदेकाल ह्या काल म्हणटा बंदपासांत या गुलामपणांत आमकां रावंक दिना पवित्र आत्मा आमकां सुटका दिता तुका सुटका मेळ्ळ्या की म्हणून धैर्यादीस जालाय की बळवंत जालाय की स्वतान तूं घट जालाय की वास मुखार अशें पयले वाचा मुखार अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबाक असो दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर नेसलेले 2 जण एकसाणे तांचे सरशीन उबे जाले ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुम्ही अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू देखून एक सत मानून घेया ताका वयर उबान वेला तो बापाच्या उजव्याक उबो आसा ह्या बापाच्या गोपान बसून आसा ह्या तुमी वाचतात एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 1:20 कितें म्हणटा आयका एफिशियन्स चॅप्टर 1:20 मागीर गुंडायन आमी नियाळ करया पूण ते एक वळ वाचून काड हेस्पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आपल्या पुताक बापान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गाराजांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो आनी आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो देखून महिमा दिव्या आमी महिमा देव्या खास करता सर्गाराजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासनार आमी महिमा देव्या देवाक महिमा देव्या राज करता सर्गाराजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला सिंहासन पण कितले धाकले आसात आमकां देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो सहकार्य पवित्र आत्म्या आसूंक जाय पवित्र आत्म्याची खाम हांगासर जाता आसतना त्या खामांत आमी त्या 7th मेथड जायचे भागीदार जायचे
कशे शिसांक तो पवित्रत्व मेळिल्ल्या उपरांत ते कितें करून गेले निमानो श्वास पर्यंत संवसारी कामां करूंक वचोनात ते देवाचे उतार परगट करीत गेले. जालें निमाणे वाचून काड वेताना ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात. हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो सोडून गेला परत्यान येतलो. तुम्ही पळयतल्यात केदाळ येतलो केदाळ येतलो केदाळ येतलो आमकां कळीत ना. पवित्र आत्म्यान ताचें सगळें काम कशें पुतान ताचें सगळें काम संपोवन बापाच्या वतीन सगळें संपदलें म्हणून ताका समर्पीत गेलो. पवित्र आत्म्याचें काम कितें जावंक आसा तें सगळें जाताना तो येतलो. पवित्र आत्मा धाडला की ना संवसारांत ताची वाट तयार करूंक केला की ना. आतां ताची वळख दिवची कोणें देखून सगळ्यांक कितल्या जाणांक कितलें ताणें करूंक आसा तें सगळें काम सोंपयतना जेजू येतलो. देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या येतलो. केन्ना येता तें तुका आनी म्हाका आमकां पडोवन सोंवना पूण उतार तें तो येतलो परत्यान येतलो. देखून ताचें शुभ वर्तमान आमी आयकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान हांगासर 20:4 आनी वळ 40:7 आनी 50:3 पर्यंत. लूक chapter 24 and verses 46 to 53. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो. हें जिवंत जाल्ल्या जेजून जिवंत जाल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें शिसांक तो दिश्टी पडल्या वेळार ताचे पयलें तितके 30 आनी 6व्या वळेच्या पयलें तिके वयर कितें बरयलां 30 आनी 6 जेजू 11 जाणांक दिश्टीक पडटा. आपल्या शिसांक दिश्टी पडिल्ल्या वेळार कितें सकट जाता म्हणल्यार तुमी जाणात थोडे दुबावतात तें तंतुवास ओके 30 आनी 6 तंतुवास दाम केलें सारकें समजतलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगात येवन उबो रावलो. थटक गन ते उलोवन तसाच गोबऱ्यो करन तसाच जेजू एकचपणे तांचे मदें उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. जिवान जेजू कितें घेवन येता समाधान घेवन येता. ते सगळेच गाबारले आनी आपूण एक मेल्लें देखता गाय म्हूण तांकां जिवन जालो जेजू प्रत्यक्ष जाता आनी मेल्ले म्हण चिंतलो मेल्लो म्हण चिंतलें पूण जेजू कितें म्हणालो पूण तो तांकां सांगी लागलो तुमी कित्याक गाबारल्यात तुमचे मतीन तुमी दुबावतात कित्याक दुबाव कित्याक पळया म्हजे हात आनी पांय पळया न्ही जिवन जालो जेजू आपणाचे हाती दाखयता पांय दाखयता कडवळी दाखयता. हांवूच तो म्हाका हात लावन पळया आपूण पळया म्हाका आसा तशें मेल्ल्यांक मांस हाडां आसाना. पळया न्ही कशें सांगता जेजू जिवन जाला रुपांतर जाल्ल्या जेजूक तांणी पळयल्लो की ना सांगा. हांव केदाळ म्हणचे रुपांतर जाल्ल्या जेजूक पेत्रून जुआन जॅकोबान पळयलो की ना पळयलो मग खंय थंय ताबरगुड्यार ताचे सांगाता उलयतल्या मैजेक आनी एलियाकी पळयल्ले की ना पळयले की ना वाऱ्या रुपार पळयल्ले की तांणी उजवाडा रुपार पळयल्ले की मनशा रुपार पळयल्ले. देखून आत्मीक कूड म्हणली आसा भाव म्हण ती आंजांक दिल्ली ती कूड आंजांक मरयेक गब्रियल बोडो दिश्टी पडतना वारें दिश्टी पडोना आंज दिश्टी पडलो. ती दैवीक कूड प्राकृतीक कूड न्ही कसली कूड दैवीक कूड. आज सबार पोटी आमी हांगा जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक हाडां नात मेल्ल्यांक मांस ना जेजून म्हळें ना तें कुसोन गेलां तें पुराय माती जावन गेलां. पूण हांगा जिवन जाल्ले दिश्टीक पडल्यात. थंय लुकाच्या आनी एका अध्यायांत पोर आमी नियाळ केलो दुबळो लाजार आनी ग्रेस्त मनीस थंय उलो मारता की ना ताका आब्राम दिसता की ना आब्रामाच्या गोपांत लाजार दिसता की ना काले मुदो करून दवरले की तो काय की साबार जाणांक एक जेजूचें जैतेवन जाल्यार जेजूचें पिंतूर दवरल्यार तांकां तुमचो भावार दंडळटा. देवाचें उतर आयकून पळया जेजू सांगता आपडा म्हाका आतां पिंतूर जेजू म्हणून न्ही जिवन जाल्यार जेजू उगडास पवित्र आत्मा सगळें तुमच्या उडासा काडटलो वय मू सबार जाणांक कित्याक आनी की म्हळ्यार पवित्र आत्मा खंडीत तसल्यांची चिंता आयकतना पवित्र आत्मा तुमचें तें काम करिना एक संवसारी जानवाय तुमचें तें काम करता म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक येता. कित्याक पवित्र आत्मा संपूर्ण सतावन पायता मात नैसर्गिकच्या राजाचे सर गोट मिस्तर सता आमकां उगडापें करता.
देवदूतांचो व्हड जमो दर्शनांत पळयता जुवांव. उगड्याच्या बुकांत 7:9 स जाती कातीचो लोक जुवांव पळयता दर्शनांत आपल्या दोळ्यांनी तो पळयता. आत्मीक दोळे कोणाचे निमेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोका जमो व्हड एक लोका जमो तातूंत सर देशभासांचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो. त्या लोकांक पळयता जाती कातीच्या लोकांक पळयता देशाच्या जातीच्या कातीच्या धर्माच्या सर लोकांक तो पळयता आसलो. आनी तो लोक धवे न्हेसून आतां धवे न्हेसचे जाल्यार खंय वाऱ्याक धवे न्हेसूंक जाता? वाऱ्याक धवे न्हेसूंक जाता सांगा? धवे न्हेसलो लोक शेळयेच्या रक्तान नितळ जाल्लो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन हाती आसात तांकां हातांत काजराच्यो ताळयो आसात. भाव भयणीनो सर्गींचे राज म्हळ्यार हे संवसाराक तुमी सरी करनाकात पूण आत्मीक देवदूतांचो कितें म्हणटात सगळो दळबारत. जेजू जल्माल्या वेळार आकाश उक्तो जालो आनी देवदूतांचो दळबार कितें करूंक लागलो? महिमा गीत गायन करूंक लागलो. देखून आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळयतना भाव भयण हें सखड तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार रूप येता. जिवांत जेजूचें रूप येता. देव बाप सिंहासना बसले ते महिमा आमकां येतात. स्तेफानाक पळोवंक मेळ्ळी ना? स्तेफान मोरच्या पयलेंच मनीस तुजे बरी म्हजे बरी मनीस ताणें सर्गाक दीस लायले म्हणटा देवाचे उतर. वय मग सर्गाक दीस लायतना सर्ग उक्तो जाल्लो. सगळ्यांक पळोवंक मेळना हें. कोण पवित्रात्म्यांत भरल्यान तांकां मात्र देवाची महिमा पळोवंक मेळटात. कोण पवित्रात्म्यांत भरल्यान तांकां मात जिवन जेजूची महिमा पळोवंक मेळटात. कोण पवित्रात्म्यांत भरल्यान तांकां मात सर्गीच्या राजांत कितें सकट जाता तो वैभव तो संभ्रम ते आचरण तो धाबा जो कितें मेळना तांकां रूप कळटा. ती थान ती बुकान घेवन येया न्ही. ह्या ल्हानशा संगती खातीर तुमच्या भावार्थांत दंडल नाकात. म्हज्या जेजू सय म्हजो एकवट तसो म्हज्या आंजा सय म्हजो एकवट तसो मात न्ही कशें ताणें पळयलें कोण जेजू एकवटल्यान थंय म्हजो एकवट तांचे सवेन तसो. कित्याक मागीर आमकां आयको मेळटलें हेजे दुसऱ्या वचपांत तो जावन आसा कुडू आनी मस्तक म्हणून आमी त्या कुडीचे सांदे म्हणून. मुखार वास. अशें म्हणून ताणें तांकां आपल्या हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले की संगत सत म्हणून ते आनीकय दुबावतले. पळय न्ही थोड्यांक आनीकय दुबाव. आनी देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें हांगा तुमचे लागीं कांयपणी खावंक आसा. पळय आनी खावन सय दाखयतात. जिवन जेजू जाल्लो खावन थंय दाखयतात. केल्लो खंय गेलो म्हण तुमी ही सारी जाता. खावन सय दाखयतात. तुमचे कडेन कितें तरी खावंक आसा जाल्यार दिया. तांणी ताका इंगल्यार बजले मासलेसो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच केलो म्हणटा. सर्गीच्या राजान जेवण आसा खंय हांगा जेजू जिवन जाल्या पर्यंत जेविना गे. आमी जेवचे न्ही. आमच्या कुडीक संबंद जाल्लें खाण न्ही भाव भयणी. आत्मीक खाण थंय सरकार आमकां राखून आसा तें आत्मीक जिवीत असो ओंडो जेजू ती खाण कसलें म्हणून देखून तूं न्ही आमकां आतां समजोवचें ना. तेदाळ समजतलें म्हळ्यार आमी रांदून काल उजार भाजून खावचें तशें बरें आसचें ना. भियेनाकात. सर्गीच्या मान्न उजार भाजून दिलें गे ते देवलें. आहा कशें देवलें म्हळ्यार सरकार तें खावंक थंय. देखून सर्गीच्या राजाक आपोवणें आयला सकड तयार जाय ससनाच्या जेवणाक आपयला व्हड जेवण. सरकार जेवण आसा म्हणून देवाचें उतार सांगता. लुकास वांजेला वसवार 14 आनी 15. आतां सरकार जेवण ना म्हणून हांवें सांगचें न्ही. आसा आयका. लूक चॅप्टर 14:15. जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. कसलें जेवण म्हणून म्हाका विचार नाकात. सर्गीचें जेवण पण देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई म्हणून. फाटी येवन वास मुखार. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो ह्यो सुत्यो संगती तुमचे संगत आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्ल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत प्रवादेच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. कितें बरयलां प्रवादेचें उतार सगळें जेजू थंय घडलां गी ना. संपूर्ण जालां गी ना. सगळें जालां. आतां जेजून कितें बसयलां तें संपूर्ण जावंक आसा पवित्र आत्म्या मुखांतर. ऐका मुखार. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा
क्रिस्तान कष्ट सोसूंक आसा सोसल्यात आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा उठला ताज्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पतकांच्या बॉक्सानाचो संदेश जेरुसलेमांत तावन सुरू करून सर पोरजांक परगट करूंक जाय. आतां जेजूच्या एकवटांत येयचे जाल्यार कशें येयचे आमी जिनी बदला पासो आनी पतकाच्या ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पतकांच्या बॉक्सानाचो संदेश जेरुसलेमांत तावन सुरू करून सर पोरजांक परगट करूंक जाय. देखूनच भाव भयणी हें गरजेचें. जिवन जेजू थंय भगवंत जाल्ल्या या पुनार जिवन जाल्ल्या जैतवंत जाल्ल्या महिमेवंत जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्या जेजू सवें तुजो आनी म्हजो आमी एकवट जोडी जाल्यार ही शिकोवन जिनी बदला. देखून तर तुमी पळयतात न्ही पवित्र आत्मा कितें सांगता तुजो धर्म बदली म्हणा तुजो धर्मांत आनी कर्मांत न्ही तुजें कर्म बदली तुजें धर्मा न्ही तुजें कर्म तुजें म्हणजे आमचें कर्म आमचें कर्म बदलाचें न्ही आमचो धर्म धर्म काल मनशान केल्लो जात मनशान केल्ली भास मनशान केल्ली. जेजू तुजो धर्म बदलूंक येवना जेजू तुजो आनी म्हजी जिणी बदलूंक आयिल्लो जिणी बदला पासो संदेश. देखून कोणाक कितें दिता जाल्यार तूं क्रिस्तांव जा तें पळय आमचें काम न्ही तूं तुजी जिणी बदल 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 जिणी तुजी बदल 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 जिणी तुजी तो संदेश सगळ्यान परगट जावंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष म्हज्या बापान बसयलें तें पूण हो संदेश आतां तुमचे वरवीं दिवंक जायना. जेजू परत्यान सांगता तांकां वडोली सांगलां जेरुसलेमांतच रावा म्हणून आतां परत्यान तो तांकां सत्राय दिता आनी म्हणटा बापान बसयलेलें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन ऐका न्ही ती सकत कितें वडोल आयकलें जेन्ना पवित्र तुमचेर येतलो तुमकां बोल मेळटलें हांगा कितें पळयलां सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय तुमी बळवंत जाय सर तुमी शहरांतच रावा जाय. संवसारांत कितल्योय डिग्र्यो करा बायबल कोर्स करा PhD करा कॅनन लॉ करा आनी खंय हांगा वसा थंय वसा खंयच्या युनिवर्सिटीक वसा कांय जायना. हांवें पळयलां म्हाका शिकयल्या पुराय 16 वर्सां सेमिनारींत चल म्हाका शिकयल्ल्या प्रोफेसरांक हांवें पळयलां तांचे वरी सुवार्थ परगट जाल्ली मात हांवें पळोवंक ना. उक्त्यान सांगता 16 वर्सां सेमिनारींत आसून हांवें बसून आयकल्लो मनीस सुवार्थ परगट जायना. हांवें सांगलां न्ही म्हाका मार्काचो कितें म्हणटात शुभ वर्तमान आमकां शिकोवंक एकलो पाद्र्या आशिल्लो केरळाचो ताणें त्या एका 16 अध्यायांत PhD करूंक 8 वर्सां काडिल्लीं खंय 8 वर्सां ह्या मार्काच्या वांजेला विशयांत कोणें बरयलो केदाळ बरयलो कितें बरयलो कितें पळय काडिल्लें कितें पळय तांचो सेव्रील सर काय म्हणटात कुडसिल्लें हें पुराय तें गरजेकी. हांगा कितें म्हणटा पवित्र आत्म्याचें काम कितें पवित्र आत्म्याचें काम कितें तें वाचून काड न्ही परत्यान जुवांस वांजेला वर्स 16 आनी वळ 5 तावन मुखार ऐका 5, 6, 7 पवित्र आत्म्याचें काम कितें हांव तुमचे मदें आसलो जॉन 16 वर्स 5 to 7 पवित्र आत्म्याचें काम म्हूण वयर बरयलां. हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो ना पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताजे सरशी हांव वेता तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणीय म्हजे लागीं विसारिना. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमचे काळजां खंतीन भरल्यान. 8 मुखार वाच. पूण सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवंक गेल्ल्या शिवाय मजतदार येवंक ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो तो येतस आतां ऐका हांव ताका तुमचे सरशीन धाडटलो तो येतस ताजें काम कितें पतका विशयांत नीती विशयांत आनी नीती फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो हें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून जिणी बदला पासो संदेश जेजूनी संवसाराक येताना कसलो संदेश दिलो माथ्या वचवंजेला 4:17 मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 जेजू सुरू ताची परगट जिणी सुरू करताना कसलो संदेश दिवन सुरू करता ऐका. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पतकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज्य लागीं पावलां. मार्काच्या वांजेलांत वरी 1:15 परतून जेजून कशी ताची परगट जिणी सुरू केली ऐका. मार्क चॅप्टर 1:15
तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाचे राज्य लागे पावला पातकीजीनी बदला आणि बरी खबर सत माना पातकीजीनी बदला आणि देवाचे उतार बरी खबर किती जावचा देवाचे ते सत माना पवित्र आत्म्याचे कामच आहे तो संवसाराक फाटी येवन वास पातकांक नीती पैसलांक आनी कितें पातका विशयान नीती विशयान कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे ना नीती फैसला विशयान कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर केस्तीचे फरमान पडलां संवसार कोणाच्या ताब्यांत आसा पवित्र आत्मो नीत करून दितलो भाव म्हण पवित्र आत्मो ताका सुखीदार करतलो ह्या संवसाराच्या अधिपतीक हांवें आनी तुवें आमी करचें न्ही ताज्यो पुरे रिती रिवाज्यो कायदे कानून पवित्र आत्मो कितें करतलो त्या सर्वांची नीत करतलो उडोली भावान सांगलें न्ही देवाचो मोग करतल्यांक मात्र देव विश्वासी आपणाचे विश्वास पोवन दाखयतलो म्हणून ताजें बरेंपण तांकां दाखयतलो पवित्र आत्म्याचें काम तें आतां पाटयेवन मुखार वास बापानच बसयलें म्हज्या बापान बापयलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर देवाचे उतार तुका आनी म्हाका उगडासा काडटा सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावच न्ही वचनाकात शहर सण वचनाकात गेल्यार तुमी कांय जावचें ना शारांतच रावच जाय आनी उपरांत तितलें सांगून उपरांत जेजू तांकां शारा भायर बेथानिया पर्यंत आपूण व्हरून गेलो थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो पळय की एक ताणें कितें बसयलो पवित्र आत्म्याक पाराकलेता मजतदारा वय मू बसोवन तो तांकां आशिर्वाद दिवनच तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबान व्हेलो देखून भाव भयणी न्हू आतां तो आसा सर्गार पूण संवसारांत ताणें खाली सोडूं ना ताजें काम मुंदासन व्हरूंक देखून तो पोर आमी गायले न्ही गे एकामेकासो तुमी मोग करा आनी मुजे एकवटान रावा संवसारार मुजे मी मुंदारसून व्हरा मुजे करे लावदा संवसारार मुजे काम तुमी मुंदारसून व्हरा मुजे करे कोणाक दिल्लो तो आदेश आपल्या शिसांक तो आदेश दिलो मात्र न्ही तें काम मुंदारसून व्हरूंक बापान बसयलेलें देणे तांकां बसयलें कितें तें पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या उपरांतच स शिसांनी वय मू कोणाचें पवित्र आत्मो देवान आयलो हर एकल्यान कितें केलें सुवार्ता परगट केली आनी देवाच्या राजाक तांणी स्थापन करूंक हांगा वावरलें देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत वचवर 1:17-23 Ephesians chapter 1 verse 17 to 23 आमचे सुमे जेजू ख्रिस्त असो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवयान भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता आतां काम करता कोण म्हणलें बापाची सारकी संपूर्ण वळख दिवंक जेजूची सारकी संपूर्ण वळख दिवंक तुमचे सगळें काम करता तो पवित्र आत्मो आज पवित्र आत्म्याचें कामच तें परत परत तुमच्या उडासा काडटा जेजूची वळख दिवन जेजून कितें आमकां शिकयलां तेंच तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा काडचें आनी जेजूक महिमा दिवची पवित्र आत्म्याचें काम हें देखून व्हडले बाबा रिक्षान हांगासर स्तुती गायन चलोवन व्हरतना म्हळें न्ही कोणाक मुखार दवरला कोणाकूय सुबारला कोणाक देखून तो पवित्र आत्म्याक कितें केलां तुमकां दिव म्हूण आमी मागता तो पवित्र आत्मा तुमकां दिव म्हूण कोणाय खातीर कितें मागता जाल्यार कोणी पातकी जिणी बदली जाल्यार आपशींत बदलूंक जायना भाव भयणी तो पातका विशयान आतां आमी आयकलें पातका विशयांत निती विशयांत निती फैसला विशयांत तो तुमकां गुन्यांवकार वय देखून तो पवित्र आत्मो आयल्या शिवाय देखून तो पवित्र आत्म्याचें काम थोड्यांक हांगा दुखता जावं पुरो हांगासर आमी देवाचें उतार हें म्हजें काम न्ही आमचें काम न्ही हें पवित्र आत्म्याचें काम हांव थोड्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या सेवकांक आयकता हांव खंयच दया दक्षिण नासतना सीदा सांगून सोडटात ते तुमी क्रिस्तांव म्हणटात आनीक क्रिस्तांव म्हणून आनीक इंच कर नासात अशेंच जीवन आसात सगळें सीदा सांगतात त्या दाळ तांकां सारकें वचून दुखता तोपता आनी कितें कांत येता मात्र न्ही त्या दाळ जिणी बदलूंक एक वाट उक्ती जाता
पण आमच्या म्हणजे न्ही आमच्या उरल्या आमच्या मिसावान जावन दी काल म्हणटात मिसांत जावन दी आनी किच्या मागण्यान जावन दी हें पोराय पोराय वयल्या बार लेप काडचो वयल्या बार वायट वाश म्हणजे पवित्र आत्म्याचें काम एपटी तुका तो पवित्र आत्मा तुका सुखीदार करता या तुका पत्की म्हणटा रयता जाल्यार त्या पत्कान तुका दाखोवन दिता जाल्यार तुका एकच वाट आसा एकच तांदून जी नाजाल्यार सोड सांड आनी स्विकार कर देखून वडोल सांगलें न्ही पातकी जी न्ही बदला बरी खबर सत्माना कित्याक त्या मासर्गींचें राज तुजें जातलें म्हणून देखून हे पवित्र आत्म्याक आमी तुमकां पाठयता तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समज जाय देखून हें कळी जाल्यार सत कळी जाल्यार आमचो बरवसो भावार्थ पत्तेन विश्वास घट्ट तीर आनी सांगलें नो डावट डावट आसले आउट न्ही पवित्र आत्मा तुका दुबाव करूंक लायता की सत मानूंक लायता न्ही पवित्र आत्म्याचें कामूच हें देवाचें उतर तुका आसता तूं सत उगडाक देखून ताणें सांगलें सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो सत जाणा जाल्यार तुमकां सुटका आसा की ना सत तुमी जाणा जातले आतां सत तुमकां सुटका दितलें जेजून म्हळें देखून आज तुमकां सत कळी जाल्यार आमी सुटका म्हळ्यार हाळू जायची देखून ताणें सांगलें तुमी हाळू जाल्ल्या सो बायलो गुर्त कितें म्हणटात न तुमकां कितें म्हणटात जडाय या कितें म्हणटात वजें या कितें म्हणटा कंती या बेजाराय या कोणाची भिरांत या कावजेनी या आकांत या कितें इल्ली लज या अवमर्याद ना आसो नजो सुटसुडीत धैर्यादीक शिसां बरी पेद्रू आनी जो कितें जालें पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत तुमकां आयकाचें की देवाक आयकाचें वय तुमीच मागीर म्हळें मात न्ही आमी देवाक आयकाचें न्ही तुमकां म्हण म्हळें गी ना हाका म्हणटात हे मनशाचें धैर्य न्ही ह्या पावलान पयलें तो कितें जावन आसलो मागीर तो कितें जालो देखून हांवें सांगलें तुमी साऊल जावं कुशी व्हरतात की पावल जावं कुशी व्हरतात म्हण एका शिकोवणें सांगलें न्ही हांवें पावल कोण आसो साऊल कोण आसो श्रेश्ठ ह्या जाकांचो साऊल म्हणलो ह्या जाकांचे कितें म्हणटात दस्तुऱ्या प्रमाणे तांच्या हाज्या फर्माना प्रमाणे काम करतालो साऊल ह्या जाकांचो पावल पळया न्ही जिणेचें परिवर्तन म्हळ्यार तें कोणाक जाय जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडे जेजूक आयकोंक जाय जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून दुनिया देवा सर्वेस्पराक आनी मुखार आयका आपले परजेक म्हूण तयार केल्ल्या केदे वर्ते ग्रेस्तकायच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळा जाय ताच्या परजे खातीर व्हडलें दायज तयार केलां की पळया न्ही संवसारान न्ही आमी खंयच्या दायजाचे वारसदार आमचे खंयचे कोण नागरीक आमी फिलीप घरां बयल्या पत्र हांव 3:20 गी आयका तें कितें बरयलां फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20 आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक आमचे सिटीजनशीप सर्गींचे भाव भयणीनो आमचे सिटीजनशीप जेजू जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें आधार कार्ड जेजू जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें आधार कार्ड त्या आधार कार्डार तुजो फोटो ना कोणाचो फोटो जेजूचो फोटो सर्गींचे नागरीक आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक तें दायज वर्तें दायज तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर ताणें तयार करून दवरलां तुमी जाणात आपणाचेर बावर्त दवरतलें थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेष्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय ही पदवी कोण दिता तुका ताजे बावर्त दवरल्या पवित्र देहने मेळिल्ल्या वेळार तुमकां बोळ मेळटलें म्हणटा पदवी मेळटली अधिकार मेळटलो वय की न्ही मार्को संवांजला वस्वर 16 आनी ओळ 17 कितें म्हणटा म्हज्या नांवान तुमी देवसराक सोडयतल्यात आनी कितें करतल्यात ती पदवी म्हळ्यार ही ऐका सत म्हणतल्या असल्या असर्यांची पदवी असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी वीक बी
पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना आनी पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. वडोली बाबा रिक्साना सांगले खंयसर ताका महिमा जाता तर थंयसर कसले वायट जावंक तो सोडचो ना म्हणून. देखून ह्या तेंपलांत ताका महिमान जावं दी, तुज्या दोळ्यांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या कानांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या उतरांनी ह्या तोंडान तुज्या गायनांनी ताका महिमान जावं दी, तुज्या हातांच्या स्तुतीन ताका महिमान जावं दी, तुज्या पांयाच्या सेवेन ताका महिमान जावं दीत. त्या दाळ तुज्या ह्या तेंपलांत तो कांय वायट जावंक सोडचो ना आनी खंयसर ताका महिमान जाता त्या जाग्यार वायट जावंक सोडचो ना. कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या खंयच्या घरांनी ताका पयलो स्थान मान दिवन ताची स्तुती जाता, आराधन जाता, ताका महिमान जाता, तर त्या घरांत खंयचेच वायट येवंक तो सोडचो ना. देखून आमच्या घरांनी दुसऱ्याक हाका आमी टीव्हीक, सिरियलांक, नाटकाक, पार्ट्यांक आनी काल्यांक खाना जेवणाक आनी पार्ट्यो करूंक आमी अवकाश करून दिल्यार तेणे मागीर नास एक फाटल्यान एक नास येवंच आसता. बदलाक त्या घरांनी स्तुती जाता, आराधन जाता, ताची सेवा जाता, मात न्ही ताका साक्ष जाता आमी आयिल्ल्या गेल्ल्यांक ताजे विशयांत उलोवन. त्या घरांनी ताजी शांती समाधान वाडत वेता, सडत वेता, मात न्ही तुज्या हर एका वावरांत ताजो आशिर्वाद तूं पळोवंत आसताय. देखून आज हें सारकेंच जाना जाय. काल आयकोन भायर येताना सोडल्या जायना. वडोळ सांगलें न्ही घे रोज आयकतालो पूण पाळिनातलो म्हणून. आमी आयकोन कितें जायचें? पाळटले जायचे. जेम्स चॅप्टर 1:22. जाकोबाच्या पत्रांत वचपा 1:22. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देखून निमाणे 20:22 वास 22-23. सर वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला. पळया तो मस्तक जावन आसा आनी ती पवित्र सभा ताची सुकूड. ती पवित्र सभा म्हळ्यार आमी ताची कूड. सगळ्यो वस्तू सर तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण. ह्या पवित्र सभेचे संदेश जाया. ही पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? जेजू. ही पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू सभेन पवित्र जाल्ली पवित्र सभा. वय मग ह्या पवित्र सभेचे संदेश जाया. देखून एफेस घरां पयल्या पत्रां 5:30 आमी ह्या पवित्र सभेचे संदेश म्हणजे आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे संदेश म्हणटा. सांग पावल ऐका, आमी ताच्या कुडीचे संदेश. आनी जेजूची कूड कितें? जेजूची कूड कितें? ताचे सवे पवित्र जाल्ली ती जावन आसा पवित्र सभा. देखून जितलो हांव आनी तूं आमी जेजू सवे पवित्र जाता, आमी जाता ह्या पवित्र सभेचे सांदे म्हणजे जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे. देखून आनी चड आनी चड जेजूच्या एकवटांत येवंक रावंक जिवंक तसो पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखयता आसतना, जिणी बदलूंक आमकां आमची फातकी जिणी आमकां दाखोवन दिता आसतना, मात न्ही नीत कितें सत कितें म्हणल्यार आमकां ताच्या उतरां मुखांत आमकां कळयता आसतना सदांच त्या उतरां प्रमाणे जिवंक, सतांत चलोवंक आनी सदांच तो कितें आमकां दाखोवन दिता ती वाट आमी पाळूंक. तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.